सकाळ, थंड शीतळ वारे आणि फातोडेर कोंब्याचो साद. हाचो सुमेळ पळयलो जाल्यार गांवांतल्या दर एका मनशाच्या सरभोंवतणी उमेदीचे ल्हार पातळटा. सकाळ जाता आणि घरांतलो दर एक मनीस आपापली कामां करून भायर सरता. गांव म्हटलो की आमकां सैम, गांवपण, गांवांतली ती आपुलकी आणि कश्टकरी मनशां दोळ्या मुखार येता. गांवांत सुरवात ही आंगणाक शेण सारोवपांतल्यान जाता. दर एकल्याच्या आंगणात घरातली बायल मनीस पुराय घरभर सान्नां मारून शितोडो घालून शेण सारोवपाचें काम करता. ही पळयात आमची वयनीबाय कशी शेण सारयता. आज एकदां शेण सारयलें की तें आंगण कांय दीस बरें टवटवीत आसता. उपरांत घरातली आणि एक बायल मनीस देवी तुळशीची पुजा करून भायर येता. सुरुवात करता. अशा तरेचो कश्टकरी समाज आमकां पळोवपाक मेळटा. आमकां चाये वांगडा उणें खाले बगर च्या पिली कशी दिसच ना. सकाळ जाली की आमकां पाव कांकणां जायूच. हो पळयात आयलो आमचो रामू पदेर. पळोवया आयज रामू पदेरान कितें हाडलां तें. तुमकां जर भूक लागला आसत जाल्यार हांगा पाव आनी कांकणां हाडिल्लीं आसा रामू पदेरान. तुमी ती येवन व्हरपाक शकता. सकाळ उजवाडटा तशी तशी भुरगीं शाळेत वचपाक तयार जाता. ही पळयात आमची शाळेंतली भुरगीं. शाळा म्हटली की आमकां मास्तर जायूच न्ही. हो पळय आयलो आमचो मास्तर. मास्तर खूब रागान आसा दिसता. अरबी दर्या राज्याक लागीं आशिल्ल्यान गोंयच्या दर्यांनी साबार तरेचे नुस्तें मेळटा. आनी हो गोंयकार नुस्त्या बगर रावंक शकना. नुस्तेमारी करपी मनशाक थळाव्या बोली भाशेन खारवी म्हणटात. फातोडेर आनी सांज वेळार ह्या खारव्याकारांक नुस्तें धरपाक दर्याच्या धारा वांगडा बरीच कसरत करची पडटा. म्हणून म्हणटा न्ही, नुस्तें मेळप इतलें सोंपें न्हय. दादले नुस्तें राखतात जाल्यार बायलो नुस्तें विकतात. पाटे घेवन नुस्तें विकपाक पोवपी ही नुस्तेकार तर तुमच्या वळखीचीच आसतली न्ही. सकाळ उदेली तशी नुस्तेकार नुस्त्यान भरिल्लो खोटलो माथ्यार मारून नुस्तें जाय गे, नुस्तें जाय गे अशें आड्डीक गांवांनी भोंवता. नुस्त्या बगर आमच्या जेवणाक रुचूच ना. ही पळयात आयली आमची वयनी बाय नुस्तें भरपाक. पळोवया आज नुस्तेकारांनी कसलें नुस्तें हाडलां तें. आज वयनी बाये बांगडे व्हेला घरा कडेन. आज बरें रुचीक जेवण आसतलें. या न्ही वयनी बायगेर. ह्या सगळ्या परस वेगळो आनी गरजेचो तो आमचो शेतकार. हो पळयात आयलो आमचो शेतकार भाव. तो रोयता म्हूण पिकता आनी पिकता म्हूण आमी जगता. शेतकाराच्या घामान भूंय लेगीत भिजता. इतलो मोलादीक आनी कश्टाचो वाव आमचो हो शेतकार भाव करता. आनी ही पळयात ताका मजत करपाक ताची घरकान्न लेगीत आयल्या.
आमचो कष्टकरी हो शेतकार भाव. आमच्या गोंयांत महत्वाचो तो माड आणि हे माड पाडटात ते पाडेली. हालीसराक ह्या पाडेल्याक खूब सोदचें पडटा खंय, म्हणून हो पाडेली आज तुमकां मेळपाक हांगा आयिल्लो आसा. तुमकां जर तुमचे नाल पाडपाक जाय जाल्यार ह्या पाडेल्याक संपर्क साधल्यार जाता. खरेंच हो वेवसाय तिगोवन दवरपाक सध्या ही काळाची गरज आसा. दर आयतारा गांवच्या इगर्जेंत मेस जाता. थळावो पाद्री धवो फुल्ल लोक घालून दर आयतारा वा खासा दिसांनी गांवच्या लोकांक इगर्जेंत गोंयच्या फुडारा पासत मनीस घडपा पासत आपलो शेरमाव सांगता प्रवचन दिता. अपयात आयलो आमचो पाद्री भाव लोकांक बरो संवसार करून बरी जीण जगूंक धीर दिवपा खातीर. गोंयची लोकजीण धार्मीक सणांनी फुल्ल्या. गोंयांत आमच्या कसलेय सण वा परबो आसूं आमी ते व्हडा दबाज्यान मनयतात. पावसाच्या वरांत नाचत येता तो सण म्हटल्यार साजा. ही परब येवच्या 9 दीस पयलीं लोक सांत बाप्तिस्ट जॉन हांची नोवेना करतात. आमचे क्रिस्तांव भाव आनी हेर धर्मांतले भाव लेगीत विवाह साजो म्हणून बायक तळ्यांनी उडयो मारतात. सगळ्यांचे चित्त वेधून घेवपी असो हो सण साजा. देवूळ म्हटले की भट जायूच. भट मामा शिवाय आमची कामां केन्ना फुडें सरतात. सत्यनारायण पुजा आसूं लग्न कार्य आसूं भट मामा शिवाय जायच ना. हो पळयात आयलो आमचो भट मामा. नवो संसार चलोवपा खातीर आजूच ही बाय आमची न्हवरो आनी व्हंकल लग्न जावन आयिल्ली आसा. तांकां आमी आशिर्वाद दिवया न्ही. मामा कडेन विनंती आसा की तांणी तांकां आशिर्वाद दिवचे. वाठाराचो राखणदार. गावात येवपी संकश्ट हो देवचार पयस करपाचें काम करता. दिसपाक भिरांकूळ पूण सगळ्यांक आदाराक पावता. नवी वाट दाखोवपी आनी भरकटिल्ल्या मनशाक योग्य जाग्यार हाडून पावपी म्हळ्यारूच वाठाराचो देवचार. गावचो लोक एकठांय जातात तो फक्त वीरभद्र पळोवपाक. गोंय ही वीराची भूमी. हो खाशेलो खीण पळोवपाक कोणूच चुकोवंक सोदिनात. शेजारच्या गांवचे सुद्धा लोक मुद्दाम हो वीरभद्र पळोवपाक येतात. राखण देवाक भौशीक घाराणे घालतात. गावची परंपरा मुखार येताच उत्सवाच्या दिसांनी विविध धार्मिक कार्यावळी जातात. गोंयांत शिगमो फामाद. ढोलाचो आवाज आयकना फुडें आमचे पाय ताल धरतात. गावात
देव बरें करूं.